Yadnika Kyokadium Sogli Birauya. Purmishwar Razvar Zoloida Tache Raj Sogle Mogache Purmishwar Razvar Zoloida Tache Raj Sogle Mogache Purzolano Swar Surgitsu Amtsudivum chir fagoito Subistak lagi apoito Aprachibuti sumoita Purmeshwar razvut soloita Tacheraj sogles mogache Purmeshwar razvur soloita Tacheraj sogle mogache बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्विसपर तुमचे सवे असू तुमची सोबे यासू मोगच्या बाबा विनेनं परमेश्वर राजवट चलयता ताचे राज सगळेंच मोगाचे आनी मोगाच्या संवसारान देवान आमकां सगल्यांक घातल्यान ह्या सांजेच्या वेळार ह्या देव मंदिरान देवाची मोगाची भुरगीं जावंक आमी आसा आयज आमच्या गोंयान दोतोनीच्या केंद्राचो एके भाशेन वळखीच्या दिसाचो शेवटाचो दीस देवान आमकां सगल्यांक ह्या संवसारान आपली ओळख घेवंक ताचो मोग करूंक आनी ताची सेवा करूंक आमकां आपयल्या तर आमच्या भुरग्यांक आमच्यांनी जायतें बरें तें शिकोवं येता आमी देवाचे कृपेन वाडूं येता आनी खिरीतपणीन ह्या आयच्या आयताराक दुनिया तुजे कृपेन आमकां वाडय तुजें जिवीत आमचे भितर चडय आनी आयचें शुभ वर्तमान जेजूचो बरो वावर एके भाशेन करीत गेल्लो जेजू दोतोनी वरवीं आमच्या काळजा मनाची नवसोदणी करूं देव दाखयता ते वाटेन ह्या संवसारांत चलोवन आनी एक दीस हे मोगाचे वाटेन चलून आमी सगळीं सुर्गीच्या राज्यान पावूं देवाची कृपा आमकां मागुया आनी देवाची वळख ल्हानपणींतल्यान म्हजे मांय वरवीं पाय वरवीं म्हाका मेळ्ळी देवाची वळख वडिलां वरवीं मेळ्ळी देवाची वळख संदेशकारां वरवीं मेळ्ळी टिचेरी वरवीं हेरां वरवीं आनी आयज पर्यंत आमी कृपेन वाडत गेल्या देवाक वाखाणुया पूण देवाची वळख घेवन देवाक मानवना तसल्यो आमच्यो करण्यो जायत्यो जाल्यो दूख धरुया आनी देवाचे वळखीन सायबा ह्या जेजूच्या वळखीच्या आयतारा वरवीं अदीक आमचे भितर मोग वाडय म्हूण पातकाचे बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर परमेरात देवाक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवीदार देव आमची सगल्यांची काकलूत करून देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससणेच्या जिविताक पावूं आमेन
Sumia kakluhut kur, Sumia kakluhut kur, Krista kakluhut kur, Krista kakluhut kur, Sumia kakluhut kur, Sumia kakluhut kur. आणि आयज पुऱ्यान देवाची वळखीन जेजूचे वळखीन वाडलेल्या पासत देवाची वाखाणणी करून म्हणुया, मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर पदवीदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणतो. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुत्रा, सुम्या देवा, देवाचे शेले, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. देवान आमकां सगल्यांक राखूंक सांबाळूंक, जेजूचे वळखीन आमी आमची भुरगीं वाडूं, आमच्या कुटुंबांक जाणटीं हेर आसात तांकां सांबाळ, आनी संवसारान आसलेली पिडा राखण्या बोडव्याचे मजतीन आनी आमच्या सगल्यांच्या मागण्यांनी जेजू ती पयस कर म्हूण हे मिसाचे भेटेन मागुया. बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विस्वास. आमच्या सगल्यांची कुटुंबां तूं राख आनी तूं सांबाळ. तुजे कृपेन आमचें जिवीत वाडूय. ल्हान भुरग्यांक तुजे शिकवणे प्रमाणें चलूंक आमकां शिकय, आनी जेजू परी आमचीं भुरगीं जाणवायेन, पिरायेन, कृपेन वाडोवचें कर. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देव ससनेच्या ससनाक. आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक अजें न्हय, आनी ताचे दीस कोश्टवलेल्या वावराड्याच्या कशें न्हय. गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंत्ता. तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले, आनी दुखी कोती भायर म्हाका आनी कांयच ना. अंथरुणार पडोन हांव चिंत्तां, केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सरोन सरोना. सकाळ जाय सोड हांव सगलोच तळमळटा. विणपाच्या सुता गांठी परोस म्हजे दीस बेगीन धांवले, आनी बरवसो दवरिनासतना ते सरले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें, आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पळोवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचें उतर हें. जबाब. सर्वेस्पराक वाखाणात. फापसोलेली काळजां तो नव्यान बरी करता. म्हणुया, सर्वेस्पराक वाखाणात. पापसोलोनी काळजां तो नव्यान बरो करता. सर्वेस्पराक वाखाणात. तो भोव बरो, ताच्या नांवाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ, ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुजाल्ल्याचें शार सर्वेस्परान नव्यान बांदता. इस्रायेलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब. सर्वेस्पराक वाखाणात. पापसोलोनी काळजां तो नव्यान बरी करता. फापसोलेली काळजां तो नव्यान बरी करता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नखेत्रांचो आंकडो
ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब: सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक वकानात, वकानात, फापसोलली काळजां तो नव्यान बरी करता. थोर आनी बोळिश्ट आमचो सर्वेस्पर, ताचे जानवायेक मीत मेर ना. कालत्यांक सर्वेस्पर ऊंच काडटा, नुस्त्यांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब: सर्वेस्पराक वकानात, फापसोलली काळजां तो नव्यान बरो करता. भागवून पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले चिटीवेलें वाचप. भावा भयण्यांनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका व्हडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमानाक म्हाका दिता ते होक सोडून हांव तें फुकट परगट्टा, तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशा संबंदी हांव स्वादीक जावं न्हय, सगलें जोडून घेवं खातीर हांव सगल्याचो गुलाम जाला. अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोता बराबर हांवूय ओसूक जाला. थोड्यांक पूण कशे भाशेन थारोवन जोडून घेवंक हांव सगल्याक सोगूट जाला. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Zui sorvespora, zui, zui sorvespora, zui, zui, zui sorvespora, zui, zui sorvespora, zui, zui. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. Zui sorvespora, zui, zui sorvespora, zui, zui, zui sorvespora, zui, zui sorvespora, zui, zui. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोब आनी जुवामा सांगता जेजू सारको सिमांव झेबेदेवाच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू आंथरुणार पडलेली आनी ताका ताणें रोखडीच खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उटायली. त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांची पोरामोस करूंक लागली. सांज जातूच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगल्या वायटाकारांक देंवचार बसलेल्यांक ताची सुरशीं हाडली. ताच्या दारार नोकरा भायर लोक जायतो केटी करतालो आनी जिन्सां बासांचे खूब बोल्लीकारांक ताणें बोरीं केलीं आनी जायते देंवचारूय काडले. आनी आपूण कोण ते जाणा आसले देखून जेजून तांकां उलोवंक दिलें ना. चड सकाळीं उठून जेजू भायर सरलो. एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय जेजू मागणें करतालो. सिमांव आनी ताच्या बरोबरचे ते जेजूक सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटूच ताणें म्हटलें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें,
दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी आमी वचुया, कित्याक थंयसर हांवें प्रसूंग करूंक जाय आनी ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिलियांक भोंवून तांच्या देवस्थानांनी शिकून प्रवचन करतालो आनी जेजू देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या आनी अपुरबायेच्या बाबा भिनेनो, देवान संवसार रचलोलो ते घडयेक या. काय बरो देवान संवसार मांडावळीन रचलो. 7 दीस लागले आनी एक एक वस्त एक एक दिसाक देवान बरे भाशेन मांडून हाडली. एका म्हणटात देवाचो टायम टेबल. पयल्या दिसाके दुसऱ्या दिसाके ते आनी निमणो 300 हायट मनशाक रचलो. आनी देवान आपणाचे टायम टेबला प्रमाणे सगल्यो वस्तू केल्यो. मनीस संवसारांत आयलो, जियेतालो. मनीस आपणाक जाय ते भाशेन जिवंक लागलो तेन्ना देवान मोजेसाक आपयलो दोंगरार आनी ताचे लागीं आनीक एक टायम टेबल दिलो. 10 मानामेंट. मोजेस घे, हे लोकांक शिकय, लोकांक सांग. आनी ह्या मानामेंटा प्रमाणे बावडेनो देवाचो टायम टेबल आमकां मनशांक फावो जालो. देवान संवसार रचलो, देवाचो टायम टेबल. मनीस चुकलो, देवाचो 10 मानामेंटाचो टायम टेबल. आतां आमच्या घरान या. पयलो टायम टेबल म्हजी माय आनी म्हजो पाय शिकयता. बाबा उमक्यास हें कर, तें कर, घरांत हें कर, तें कर. बाबा भिनेनो, भुरगीं वाडटा आमी गिन्यानाची जाता. हूंय वयता, इस्कॉलाक वयता. आनी इस्कॉलाक गेल्ले कडेन टिचरीचो टायम टेबल. ह्या वेळार भितर सर, मागीर हो सब्जेक्ट तो सब्जेक्ट. तो टायम जालो, घरा बस. जे आमी वावराक वेता, वावराचे जाग्यार वेता, आमकांय एक एकल्याक कितें आसा, अमक्याच वरान भितर सरपाचें, अमकेंच काम जालें, आमी भायर सरपाचें. बाबडेनो, हो जावन आसा समाजान, संवसारान एक टायम टेबल. आनी हांव म्हणटलो, आयज जेजूची वळखीचो आयतार हो जावन आसा देवाचो मोगाचो टायम टेबल. ह्या वर्सां घडये भुरग्यांक घडये दोतोर ना जायत, दोतोर आमकां सगल्यांक डेली या. दोतोर आमकां डेली आमच्या घरान आसा. माय पाय वडिलां वरवीं दोतोर आमी शिकूंक जाय. आनी आयज दोतोनीच्या आयतार म्हणटाना बावडेनो एक ल्हानशी घडणी सांगता तुमकां. गेल्ल्या सुमनान घडल्या ती. 17 वर्सांचो तरणाटो भुरगो कोलवाच्या गांवांत हांगासून लागींच, तो खंय ताका चोरयेचो हात आहलो भुरगो तो. आनी तो खंय कोणाचे एका सिनियर सिटीजन म्हणजे वाडलेल्या मनशांचे अबाव 60 त्या घरान भितर सरलो आनी वस्तू चोरूंक लागलो. जेन्ना तो वस्तू चोरतालो त्या मनशान ताका पळयलो आनी ताका धरलो. आनी धरल्या उपरांत तो खंय धांवूंक सोदतालो, पूण ह्या भुरग्यान 17 वर्साच्या भुरग्याच्या हातीन कितें आहली? सुरी. ताणें खंय ती सुरी त्या जाणट्या दादल्याचेर मारली तोपूंक. तरी आसतना ताका धरलो. बाबडेनो, ही घडणी कित्याक सांगता जाणा? ह्या भुरग्याक माय आहा, पाय आहा, भाव भयणां कोण तरी आसतलींच, पूण ह्या भुरग्याचो टायम टेबल बोलतोच ताचो टायम टेबल. दुसऱ्यांक वायट करप, दुसऱ्यांक त्रास करप आनी दुसऱ्यांचो जीव काडप. आनी हे घडणेन पळय, पयले सुवातेर तो देवाक भिवंक ना. पयलो मानामेन. चवथो मानामेन सांगता, आवय बापायक वडिलांक मान दी. कोणाक तेणें मान दिवंक ना. जिवेशी मारूं नये. उंच. तिसरो मानामेन. चोरूं नये. चवथो.
बाबडून ह्या मनशान न्हू 4 मानामेंत म्हणटलो हांव एकाच पाराक मोडले. ताच्या घरान बरो टायम टेबल ताका मायन पायन दिल्लो, पूण वायटोब्या कोरण्याक लागून आनी वायटोब्या विसोवाक लागून ताचो टायम टेबलूच बदललो. आयचे शुभ वर्तमान जेजूचो टायम टेबल पळोवया. पवित्र पुस्तक पयलें सांगता, देवस्थानांतलो जेजू उठलो आनी गेलो. वयतान देवस्थान, देवाचो जागो. आनी जेजूचो टायम टेबल बाबडो 8वेच तरेचो आसलो. आनी ह्या देव मंदिरांतलो भायर सरल्या उपरांत तो सारको सिमावाच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू मोठ्या जोरान फडफडटाली. गेलो, हात लायलो आनी तिका बरी केली. हो जेजूचो टायम टेबल. मागीर वाचो फुडें आमकां अशें म्हणटा, सांज जातच जेजू परत गांवांत भोंवलो आनी वेताना सगल्या वायटकारांक तांकां सगल्यांक हात लावन जेजून बरी केली. पळय जेजूचो टायम टेबल. सकाळीं देव मंदिरांतलो भायर सरलो, बरें करीत गेलो. मागीर सांजे लोकांक बरें करीत गेलो. आनी वाचपाची निमाणी वळ सांगता, चड सकाळीं उठून जेजू दोंगरार मागणी करूंक गेलो. बाबडे जेजूचो टायम टेबल पळय. दुसऱ्यांक बरें कर. सिमावाचे सासूक तो घरान गेल्लो, तिका हात लायता आनी ती बरी जाता. आमी देवस्थानान देव मंदिरांत येता, देवाचें उतर आयकता, जावं ऑनलायनीचेर मीस आयकता. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत न्हू सिमावाचे सासूक पळय बरी केल्ली न्हू, आमच्या घरान आसल्या मनशांक जेन्ना आमी मानान लेखता तांकां भलायकी मेळटा. बाबडे न्हू हें वळखून घेवया, हें समजून घेवया. जेजूचो टायम टेबल दुसऱ्यांक बरें करपाचो आसलो. आयज आमच्या एक एकल्याच्या जिवितान बसुया. हे कोविडाक लागून आमचो सगल्यांचो टायम टेबलूच आल्ला. पूण हो टायम टेबल बाबड्यान कसो सांबाळचो तो एक एकल्याचेर धरलेलें आसा. एक एकल्याचेर धरलेलें आसा. ही आमची भाव भयणां जीं वाडलेलीं तांकां बाबड्याक मिसाक येवंक मेळना, तांकां केन्नाच मीस मेळटा. ती इतली हुशाल जातात एबाव 65 आहात ती. आनी ती म्हणटा, फादर हे कोविडांतल्यान आमचो टायम टेबलूच आल्ला. आमकां संवय जाल्ली डेली मिसाक येवपाची, मिसाचे भेटेन वांटो घेवपाची, देवाचें उतर आयकून मीस आयकल्यार पुरो आमचो दीस कितें जातालो, बरो वयतालो. आयज ह्या मनशांक बाबडे मिसाक येवंक मेळना, पूण आमकां जायत्यांक मिसाक येवंक वेळ मेळटा. आयज देव मंदीर उक्तें जाल्यार जायतो काळ जालो. कितलीं जाणां आमी एके भाशेन बाबडेन मोगान उपुरबायेन देव मंदिरांत येवन एके भाशेन आमचो टायम टेबल देवाक मानतात ते भाशेन सारता काय. बाबडेन ह्या आधुनीक काळार देवान आमकां जायतो दिसाची कितलीं वरां दिल्यान, 24 वरां. हो देवाची 24 वरां एक मोगाचो टायम टेबल आमकां. आयज आमकांच एक प्रस्न करुया, ह्या 24 वरां मदीं हांव देवाक कितलो वेळ दितां. जरी तर हांव म्हज्या मोबायलाक वस्तूंक कितलो वेळ दितां, मोबायलाचेर खंयच्यो वस्तूक चड पळयता, वो देवाच्यो वस्तूक मिसाचे भेटेन हांव वांटो घेवन अदीक वेळ दितां. बाबडेन ह्या प्रस्नाक जण एकलो जबाब दिया. त्या भुरग्याक पळय, त्या भुरग्यान न्हू देवान ताका बरो भुरगो केल्लो, गुणांनी भरलेलो, पूण ताचो टायम टेबलूच आसलो. मोगाच्या बाबडेन आनी किरीत पुणीन भुरग्यान तरणाट्यान तुजो माय पाय जावन आसा व्हडलो देव. माय पाय पळय टायम टेबल पळय तुका दिता, तो देवा फाटल्यान माय पाय दिता. आनी माय पायच्या सांगण्या प्रमाणे तर भुरगें चल्लें न्हू केन्नाच सांडना. हो भुरगो सांडलो, घराचें नांव विबाडलें, मायचें पायचें नांव विबाडलें, पेपराचेर ताचें आयलें. बाबडेन जिवितान पळय देवान आमकां कितलो वेळ दिला आपले कुरपेन वाडूंक. ह्या देव मंदिरान आमी सगलीं येता, देवाचे कुरपेन वाडूंक येता, देवाची भक्ती करूंक येता. आनी आयच्या वाचपांतल्यान बाबडे इतलेंच मोतीन दवरया, जसो जेजूक वेळ आसलो, मंदिरान गेलो बरें केलें, सांज जातच बरें केलें, सकाळीं उठून मागण्याची ताका संवय जाल्ली. बाबडेन आयज आमकां मागण्याची कितली संवय आसा हांव नकळो. आळशेपणां आयज जायते भितर सरल्यान.
खरें जायते आळशेपणा भितर सरल्यान म्हणटकच जण एकलो आमकांच एक प्रस्न करया, जावं मंदिरान आसान जावं युट्यूबांतल्यान मिसाची भेट पळयता, बाबडेनो आमकां देवान दिल्ल्या वेळाचो कितलो उपयोग करता काय. एग्जामीच्या दिसांनी भुरगे आप आपलो टायम टेबल करता, हे सब्जेक्टाक उमको वेळ, हे सब्जेक्टाक उमको वेळ. बाबड्यो तेच भाशेन न्हू आमचोय वेळ करुया, देवान दिल्ल्या वेळाचो टायम टेबल करुया. कित्याक एक मात मतीन दवर, हांव आनी तूं ह्या संवसारांत जियेता पूण देवान आमकां टायम टेबल केल्लो आसा. एक दीस दिल्ल्या दिसाक हांवें आनी तुवें परत वचूंक जाय. आनी ह्या संवसारान पळय हांवें दुसऱ्यांक कितें बरें केल्लें न्हू तो टायम टेबल देव पळयतलो. तुवें हाका बरें केल्लें, चल सर्गीचें राज. तुवें हाका बरें करूंक ना, तूं सांडलो. तर मोगाच्या बाबडेन जेजूचो टायम टेबल पळय आनी तुजो आनी म्हजो टायम टेबल पळय. हांव देवाक मागण्यांक कितलो वेळ दिता तो पळय. ते तरणाटो 17 वर्सांचो तरणाटो ताचो टायम टेबलूच हाल्ला. आयज ह्या कोविडाक लागून जाय त्या तरणाट्यांचो टायम टेबल हाल्ला. चुकय नाकात, सांडटलीं आमी. तर हे पवित्र मिसाचे भेटे वरवीं हो जेजू तरणाटो बरो तो आपल्या आवय बापायच्या टायम टेबला प्रमाणे चलतालो. मोगाच्या बाबडेनो दोतोनीक भेटयल्लो आयतार. घडये आमच्या भुरग्यांची दोतोन घडये ह्या वर्साक तितली नेटान जावंक ना जाय, पूण आमी सगळीं दोतोनीचीच भुरगीं. ह्या मंदिरांत आमी भुरग्यां भाशेन बसता, जावं युट्यूबाचेर मीस आयकता तेन्ना दोतोनीची भुरगींच कशी देवाचे कृपेन वाडत वेता. आनी एक दीस सुर्गीच्या राज्यान आमी सगळीं पावतल्यो. तर आयची वाचपाची समजणी घेवया. जेजूक बरो मागण्याचो टायम आसलो. आमच्या घरान उठूंक, न्हिदूंक, मागणें करूंक, पवित्र पुस्तक वाचूंक, आयकल्ल्या उतरां प्रमाणे पेल्याक, शेजाऱ्याक, घरच्यांक बरें करूंक इती दोतोन. जेन्ना हांव म्हज्या घरच्यां सगळें बरेंपण दाखयता, देव बाब म्हाका आशिर्वादान भरता. म्हाका वळखतल्यांक हांव बरें करता, देवूय म्हाका कृपेन भरता. उंड्याच्या रुपान येतले जेजू, हे पवित्र मिसाचे भेटे वरवीं आमकां तुजे वळखीन वाडय. तुजो मोगाचो टायम टेबल आमच्या जिवितान सांबाळूं. आनी एक दीस आमचो वेळ येतलो, हांवें आनी तुवें केल्ल्या बऱ्या कोन्याचो टायम टेबल देवा मुखार आसूं आनी आमी ताच्या राज्यान पावूं. देवाची कृपा आमकां मागुया. सगळीं उबी रावुया. आमचे हात जोडुया, जेजूचेर नदर लावुया. देवान ताका आपल्या वेळा प्रमाणे धाडलो आनी आपलो वेळ देवाक मानता ते वाटेन चल्लो जेजू. आनी आपलो वेळ भरतोच देवाशी परत गेलो. आयज जेजूच्या वळखीच्या आयताराक जेजू आमी तुजे कृपेन वाडूंक, तुजो मोगाचो टायम टेबल आमी वळखूंक आमकां आदार मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. सतमंता देवाक, सर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबे सांबाळलो. आंकवार मारिताय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सात जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सस्नाचें जिवीत. आमेन. बाबार्थान बरमशान मागणी बापाक सांगुया. आमच्या धर्मीक फुडारी आपल्या आपोवण्या वरवीं क्रिस्ती परजेचो भावात वाडोवंक जबाबदारेन वाबुरतात.
तांच्या वावरांत तांकां आडकोळी येतात तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जुती चलयतना आपली खरी जबाबदारी आपले पोरजेसोरी कितें ती ओळखून घेवंक आनी संकश्टाच्या वेळार गरजेवंताच्या आदाराक पावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. भुरग्यांक मुळावी क्रिस्ती धर्माची वळख कुटुंबांत आवय बापूय पवित्र सभेंत देवसंदेशकारां आनी शाळेंत शिक्षकां वरवीं फावो जाता. तांणी जेजूची ओळख मोगान भुरग्यांक आपल्या जिविताच्या कोडण्या उद्देशी दिवंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. आयज आमी दोन प्रांतीक जेजूच्या वळखीचो दीस समोर ओंपता. क्रिस्ती धर्म शिक्षणाच्या केंद्र समेस्ताच्या भावार्थाची आकारणी करूंक आनी जेजूची वळख भुरग्यांक दिवंक वावुरता. हो बरो वावर फुडें व्हरतना बापाचो आदार तांकां मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताची मोगाची येवजण दोतोनींतल्यान मेळटा आमकां आनी मुळावी शाळा म्हजे माय वरवीं पाय वरवीं म्हाका मेळ्ळ्या. आयज हांव समाजान आसा जाल्यार म्हज्या वडिलांकूच लागून. धन्या, ह्या आमच्या शिकोवप्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. देव संदेशकारांक तुजे कुरपेन भर आनी तुवें दिल्लो मोगाचो टायम टेबल आमच्या जिवितांत सदांच सांबाळूं आनी एक दीस सर्गीच्या वैभवाक पावोवंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. मुझे हाथ की मुझे पांगे स्वीकार कर आवता कोशे तुझो मोय मोग परगट करू शकबो सगल्या दिवू तुकाच बापा सोर मोजे दिदाव तुका एकाने तुकाच वोमता सोर मोजे तुझेच देखून खाशेले. बाबा बिनेनो, तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मांडून घेवं. मोगाळ बापा, आमच्या रोसणारा उंडो दाकां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत तूं आमकां दी. एपोरी आमचे वस्कोत कुडीच्या पोसणाक तूं दिताय तें जेवण आमच्या वटम्याक सासणाचें पोसण जावं. मागता आमी तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा, सर पुलवेदारा आनी ससनाच्या देवा, जायत्यो अजापांच्यो वस्तू तुवें आमकां करून दिल्यात. हे सोबी सुंदर संवसारा पासत आमची मोत उजवाडायताय त्या तुज्या पवित्र उतरा पासत संवसारांत आमकां दिल्ल्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत शांतीन बरोवंक तूं आमकां उलो करता. कित्याक तूं आमकां सगळ्या तुज्या आशिर्वादान भरता. दिसाच्या उजवाडा पासत
बरें करूंक उजवाड येताय त्या तुज्या उतरा पासत आमी तुका दिन वाचता देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोतो स्वर्ग आनी संसार बलाच्या वैभवान उंच सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय उंच सर्गी तुका जय जय खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर बापा पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आमकां सुटका दिवंक आपूण मरोंक वेता ते रात्री उंडो घेतलो दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी चेसून म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो काल्स आपल्या शिसांक दिली चेसून म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे सासणे कोराराचें रगत पातकाचे बॉक्सोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात बाबाडच गुट परगोट या सुम्या जेसू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोडटा तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता बापा जेजू आमकां सगल्यांक तुजेशी पावयता ताचे बरोबर तुजे बेगेन आमकां घे तूं आमचो मोग कोत्ताय देखून ह्या जेवणान वांटो घेवंक तुवें आमकां आपयल्यान खंयच्याच तुज्या भुरग्यांक तूं केन्नाच विसरनाय फ्रांसीस आमचो भाग्यन बाब फिलीप नेरी आमचो गवळी सगल्या यादनिकांक किरीटपणीन देव संदेशकारांक तुजे कृपेन तूं राख आनी सांबाळ तुजी पवित्र सभा आमी मनशां मदीं जियेता एकवटाची शांतीची भुरगीं आमी सगलीं जायशें कर आमा सोमेस्तांचे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारे देवाची माये सर काळी मानवल्यान त्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान वांटोन दी सांगाता तुजी महिमा गावंक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता आनी त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर बंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमीन बाबा विण्यानो काय बरी देवाची मोगाची येवजण काय बरो देवाचो मोगाचो टायम टेबल देवाक मानता तसल्यो कोरण्यो करुया आनी जेजू भाशेन आतां हाका बरें मागीर ताका बरें मागण्याचें जिवीत असलें जिवीत आपणाव सगळीं बरोबर म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजें कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर वायटांतली सर्वेस्पर आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय सर्गीच्या सुखाक बरबशान ओतरेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटोय आनी सर वाकांतांतली वाडटाय रसवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय पवित्रवेच्या बाबार्थाचेर इश्ट घाल कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची कागलत कोर
देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडले आमचे कागलत कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ओतो जेजू, आतांच हें बरें, मागीर तें बरें, हाका बरें ताका बरें, मागणेचें जिवी जियेल्लो हो जेजू. ताका आमच्या काळजांत घेवन आमचो वेळ देवाक मानता ते तरेन सारूं घेतिल्ली जेजू सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुका आमची कुरूस जेजू सोडवणारा, तुगलेक जशे सांदें तशे आमी तुका. तुका आमची कुरूस जेजू सोडवणारा, तुगलेक जशे सांदें तशे आमी तुका. नेणार मनशांक शिकून, भुकेलोल्यांक जेवण, तानेलोल्यांक पिवण, पिडेवोदांक इलाज, गरजेवोदांक आदार, दुखेसाल्यांक पुसवण, उदार काळजान पावूं. तुका आमची गरज, तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा. तुगलेक जशे सांदें तशे आमी तुका. तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा. तुगले जशे सांदें तशे आमी तुका. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, एकाच उंड्यान एकेच कालसीन वांटो दिवन जेजू सवें आमकां सगल्यांक एक करून आमचे जिवी संवसाराचे सोडबुणी खातीर सुपळ कर. तुज्या पुताचे ओळखीन वाडूंक तूं दाखयताय ते वाटेन चलूंक आनी एक दीस सुरगीचो वैभव भोगूंक फावो कर, जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्विस्पोर
तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आनी खेरीत पुणीन आमच्या भुरग्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. जेजूचे ओळखीन अदीक अदीक वाडूं वचून येयात. जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Zui hao wasa, zui hao bogda, zui var korda, zui uluida, tui aventu kapur kotu, tui priti tuji navadu, sarvespora deva mocho. Curpețovădar divul, tu sodur purgotnan cormacu, sorves poră deva moja.